खासदार श्रीपादजी नाईक, आमचे राज्यसभेचे खासदार सतेज पाटले, पूर्व अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे सदानंद तनावडे, या मतदारसंघाचे माजी आमदार बाब राकेश शिंदे, आमच्या उत्तर गोयच्या भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दया काकोडकर, आमचे जुने जाणते आणि मागे सदस्य राखणकर, या मतदारसंघाचे प्रभारी तसेच माजी आमदार आणि आमचे मित्र सिद्धार्थ कुबळकर, या मतदारसंघाचे अध्यक्ष तुषार मोडकर, ताजे दोन जनरल सेक्रेटरी असतात हे सदाशिव धोणाजी, शशिकांत नाईक, कल्याण बशिंदे, कुबळकर, पाटील, आमचे माने सरपंच सभाय गेना कोरगावकर, त्याचबरोबर कुबळकर, आशिष डिसोजा, सरपंच आमचे सॅलिन गोन्साल्विस, मनीषा नाईक, आमचो फ्रांसिस्को, त्याचबरोबर जुने फातिमा ऑड्री गोस्तानो, शशिकांत सावंत, रामचंद्र पट्टे, जो उपनवेचो ओरगांवकर आसा, आतलो शिल्लेर आसा, शिशील लवंदे आणि तुम्ही पत्रकार आणि सगळ्या मला वापरता. आज भारतीय जनता पार्टीच्या सांतांद्रे मतदारसंघाच्या मेळाव्यात तुषार बोरकर आणि ताजी 31 जाणांची टीम आसा, त्या टिमीक आमी शॉल घातलो, तांकां गुलाब दिलो आणि ती टीम आमी डिक्लेअर केली. ही टीम 3 वर्सां खातीर काम करता आसा आणि त्या टीमीन फुडल्या भारतीय जनता पार्टीच्या 3 वर्सांचो आणि जो फुडलो प्रवास आसा तो तांच्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज फुडें वता आणि ती घोशीत जाल्ल्या टिमीक हांव अभिनंदन करता आणि त्याच बरोबर तांकां फुडल्या 3 वर्सां खातीर शुभेच्छा दिता. काय म्हणटा आता सगळ्या मिटिंगेक सांगता काय उद्या मारत ते पायपा उरता ते जाणां विचार पायपा घालता ते व्हडली पायपां ती पायपां जड आसतात आणि ती पायपां घालपाक जाय म्हणटकीर ते सगळे माने आसता ते सगळे एक व्हडलें स्लोगन म्हणटात, जोर लगा के म्हटलेलो काय अर्थ जोर लगा के ऐसा म्हणटा, मागीर पायप मातशें ते ओडटा घस करून फुडवता आनी जोरान म्हणटात. ते कित्याक म्हणटा ते म्हटल्यार काय फुडें वचना, ते म्हटल्यार ते बरोबर आसा, तांकां एकठांयपणाचे ताकद येता, जोश येता आणि ते जोशान ते मागीर घस करून पांय धरून फुडें वता. आतां हांगा जर तुमी ताळी मारली आनी जर घोशणा केली जाल्यार 2 फायदे. एक, हांव उलयतना आमचो मातसो जोश येतलो आनी तुमचे सायडीन जर कोणी मातसो जर हें काडटा जाल्यार ताकाय जाग येतल्याचो जाग जातलो. बोल भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की. आम्ही शिकल्यान आयले, आमकां बाय सगळ्यांनी फुलां घातली, आरती ओवाळ्यो, आमी हांगा दिवली पेटयली आणि थंय फोटो जो आसा त्या फोटवाचेर आमी फुलां घातल्यानी पांय पडले. खूब जाणांनी पळयताले की कितें करता, वयर सगळे श्रीपाद नायक आयला, सदानंद तानावडे आसा तो आयला, त्या फोटवाक फुलां घालता, पांय पडटा. पूण ते आम्ही जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो मेळावो म्हणटा, भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणटा, त्या वेळाचेर काही गजाली आमकां कळपाची गरज आसता. हांव ताका एक बारीक केन्नाय एक एग्जाम्पल दिता, उदाहरण दिता. आमचें घर आसतना घरा भितर आमी कितें करता, घरा भितर केन्ना आमी कोणाके होळी दिवपाक वता, लग्नाची होळी दिवपाक वतकीर यो घराची बायल आसा म्हणटा यो बस साखर दिता, तोंड गोड कर, मागीर म्हणटा च्या करूं आनी म्हणटा कर म्हणटा आनी मागीर आमी ते स्वता बसता. ती बाबडी वयली कोण आसता ती आवयची च्या करपाक वता, ती च्या करून हाडसर आमचे कडेन कांयच काम ना म्हणटकीर आमी ते स्वता करून अशें आवडे तेवडे पळयता. पळयतकीर लक्षांत येता वणटीर 2 फोटो आसात कोणा तरी जाणट्यांचे, त्या घरान कोण तरी नाकू खेळटा तो आजो आसता तेन्ना एक गोल आसता मारता ते फोटवार पडटा. तितल्यान तो आजो ते नाकवाक सांगता सवका तो फोटो फुटत पांय पडटा तो म्हटलो नातू येतो सो ते फोटोक पांय पडटा आनी मागीर विचारता हाज्या कोण रे तो
आजो त्या वेळार सांगता हें घर पळय गाडे बांदलां ही मठी जी कोणें उबारल्या हो परिवार जो कोणें फुडें गेला फॅमिली ह्या घराण्याचो जो पुरूश आपलो जो पणजो त्या पणज्याचो फोटो श्राद्ध बी केन्ना आसता तेन्ना कोण कपला येता हार घालता आनी कितें करता वर्स वर्स आसता तेन्ना कोण तरी ताका मेवाती येता तशें आसता तो जाणटो पुरूश ताणें म्हाका शिकयलो ताणें 4 पयशे एकठांय केले आनी हें घर हें फॅमिली हो परिवार व्हडलो केलो मागीर हांवें म्हाज्या तुज्या बापायक शिकयलो तुज्या बापायक तुज्या बापायक शिकयलो आनी आतां तूं कशें शिकता आनी तूं नातू पळयलो आमकां आसा ह्या घराण्याचो ह्या परिवाराचो ह्या फॅमिलीचो हें नांव वेगळें करपाक जाय म्हणून ह्या घराचेर ही हिस्ट्री म्हणून तें दोन भारतीय जनता पार्टीच्या खंयच्याय कार्यक्रमाक वतात आमी म्हणटात सदां भारतीय जनता पार्टी हो परिवार भारतीय जनता पार्टी ही फॅमिली आनी ह्या फॅमिलीचे आमी सगळे आसात आनी आमी सदांच म्हणटा ह्या फॅमिलीक लागून भारतीय जनता पार्टीच्या खंयच्याय मिटिंगेक जे फोटो दवरिल्ले आसतात त्या फोटोआक भितर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी आनी पंडीत दीन दयाळ उपाध्याय हांकां पांय पडले शिवाय आमी कोण फुडें वचना कारण आमच्या ह्या पक्षाचे जे वडील जे कोण आसा प्रमुख जे कोण आसा जाल्यार हे दोग जाण आसात आनी म्हणून हो भारतीय जनता पार्टी मागीर आनी तांकां कित्याक पांय पडटा आनी जायते आसा पण तांचे नंतर अटल बिहारी वाजपेयी जालो तांचे नंतर लालकृष्ण अडवाणी जालो आज नरेंद्र मोदी आसा अमित शाह आसा आनी तांची सगळी जी लिगसी तांची सगळी विचारधारा जी घेवन कोण फुडें वता तो त्या पासून आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत करीत कसली लिगसी तर ती कित्याक भारतीय जनता पार्टी हांगासर बशिल्ले एकल्यान हांगासर मनांतल्यान म्हणपाक जाय हांव बीजेपी कित्याक बीजेपी तूं ह्या बीजेपीची आयडियोलॉजी कितें ह्या बीजेपीची आयडियोलॉजी जर कितें आसा जाल्यार ताका आमी वर्ण म्हणटा अंत्योदय तुमी टीव्ही केन्ना ऑन केली तेन्ना आयकलें प्रायम मिनिस्टर उलयतना अंत्योदय हो वर्ड उलयता अमित शाह केन्ना उलयतना अंत्योदय हो उलयता आज सदानंद शेख तालावडे वता उलयतना 2 फावटी अंत्योदय म्हटले आज भाऊ उलयतना अंत्योदय करता आतां फुडें येतकीर डॉक्टर प्रमोद सावंत उलयतना अंत्योदय म्हणटलो अरे हो अंत्योदय म्हणल्यार कितें आमी सगळे खंयचे कितल्या लोकांक अंत्योदय खबर आसा आमकां फ्रांसीस सिल्वेरान मिटिंगी आपयला आमी हांगा बसल्या मिटींग सोंपली आमी घरा वचले हांव एक जोकिंगली केन्नाय म्हणटा बरें कितली जाली 8 जाली आतां घरा कडेन जेन्ना बायलो वतली तेन्ना घरदार पयलीं विचारतलो खंय आशिल्लो मिटिंगेक वेळ कितें जालो ना तें दामू नायक खूब वेळ उलयलो मागीर फुडें विचारतलो कोण हाडला तुमी आसली पण ही वस्तुस्थिती आसा हे विचारपाचें कारण कितें जर आसा जाल्यार ह्या काँग्रेसीन इतले वर्स केल्ले लोकांची फसवणूक आसा इतले वर्स लोकांक फटयल्लें कारण आसा आमी जेन्ना कालगां वाटपाक भोंवताले बॅनर लावपाक भोंवताले आमी लोकांच्या दारां वताले आमची बारीक लोकांची घरां कशीं आसा दारां उक्तीं आसता त्या वेळाचेर याद करप ते बॅनर वयर लावप सुकली बांदप तो सदानंद पेंटा डबो घेवन बसतलो आनी कोण तरी वतलो आनी पेंट करतलो आनी बरयतलो कमळावर शिक्का मारा नाजाल्यार पुण्यार जाय पिकअपेचेर फाटल्यान वचून आड्डताले ताई माई आपला कमळावर शिक्का आनी मागीर कालगां वाडटाले आमच्याच हातान बरयताले कालगां आतां तरी कंप्युटर चालले आसा आनी कालगां लोकांच्या घरां वताले दारार आमी टकटक करताले पयलींची घरां दारां उरती कोण तरी वनी आसली फाटल्यान नुस्तें उजरयता नाल्यार कपडे उडयता नाल्यार कितें तरी आसा फाटल्यान आनी पयलीं आमी विचारताली टकटक जातकीर कित्याक आमी दारां टकटक करचें पडटालें बायलांचें बरें की फुडें दार उरलीं जाल्यार फाटल्यान पावली सांगली सांगची हाजें कितें करता विचारपाक आमचे कडेन जायनाशिल्लें आमी टकटक करतकीर आवाज येतालो कोण रे ते मागीर आमी म्हणटाले आमी ते मत मागपाक आयले मागीर परत आनीक आवाज येतालो आयले चोर मत मागपाक भारतीय जनता पार्टीचे ज्या वेळाचेर सरकार आयलें त्या दिसांतून आतां पर्यंत आमी दोळ्यान दोळे घालून लोकांच्या दारां वतात आनी म्हणटात आमी ते आयल्यात आनी लोक दार उगडून आमकां आज भितर घेतात आनी सांगतात तुमची कितें स्कीम आनी कितें आसा हो फरक जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीन आयज पर्यंत दिला म्हणून आमी आयज भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसात आयज कोणाक कापसतात ना की नरेंद्र मोदी कोण तरी फटयी किंवा खंय तरी स्कॅमान अडकला म्हणून बळ दाखोवपाचो किंवा ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आमचें कांयच करूं ना हें म्हणून सांगपाचो जर कोणाक जर कापसत आसा ताका जाय आवाज दिता हांव सांगता मागीर अंत्योदय म्हणटा तो कितें जालो अंत्योदय म्हटल्यार
सगळे स्तरावयलो जो मनीस आसा गरीबांतलो गरीब मनीस आसा ताजो सामाजीक स्तर वयर काडप ताका समाजान प्रतिश्ठा दिवप आनी ताका वयर हाडून ताचें नांव वयर काडून ताका समाजान भितर एक प्रतिश्ठा दिवप मागीर अंत्योदयाचेर ह्या वर्गाचेर कोणें दिलें तर भारतीय जनता पार्टी आमचे सगळ्यांचे घरांत पावले आमकां पण तें कळपाक मातसो उशीर लागलो किंवा कळना हांव आमदार आशिल्लो किंवा हांगसर बशिल्ले म्हाजे वयले सिद्धार्थी आमदार आशिल्लो सदानंदी आमदार आसा बावळी सगळे आमच्या घरा कडेन कागदे घेवन बायलो येतात आनी म्हणटात कितें जाय ते पयशे मेळटा ती मातशी स्कीम करा म्हणटा कसले पयशे ते म्हयन्या येतात आगे कसले तिका बाबडेक नांव सुद्दां सांगपाक जमना हांव कितले जाणांचें नांव म्हणटा कसली स्कीम ती सुद्दां सांगपाक शकना कित्याक लागून तेही सांगपाक शकना तिका एकूच याद आसा म्हयन्या येतात पयशे म्हयन्या एक म्हयन्या जर येवना जाल्यार हे गाडी सरकारान आमकां भीक लागले हें करता तें करता आमच्या पयशे दिवपाक पण ती मुळात स्कीम कोणें सुरू केली कित्याक लागून केली तीच कोणाक केली खबर ना म्हाका याद आसा 24 ऑक्टोबर 2000 60 वर्सांच्या जाणटेल्यांक पयशे दिवपाची स्कीम सुरू जाली तिचें नांव आशिल्लें दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना कितें एक जाणटो 60 वर्सांचो जालो ताका दोळ्यांक कमी दिसती पडटा ताचे हात थरथरता ताका डायबेटीक आसा ताका प्रेशर आसा ताणें आपल्या भुरग्यांक लग्न केल्या खंयचे तरी मोटरसायकलीचे भाडें मारला खंयचे तरी गाड्या पेकेर मेळटा आनी खंयचे खटखटे विकला खंय तरी कोण तरी खेळ्याचो गाडो घेवन बसला कोणालो तरी घोव पिड्यार जाल्यार ती कोण तरी विधवा आसा तिका म्हयन्याक जे पळय पयशे येता ते कित्याक लागून येता ताका स्वाभिमानाक लागून पयशे येता जशें ते आपल्या खंयचे तरी पुताक लग्न केलें म्हणून ताजे कडेन हात मध्ये दिता आनी म्हणटा दे म्हाका 500 रुपया 1000 रुपया दे ताका ते स्वाभिमानाक पडटा भुरग्या कडेन पयशे मागपाक कित्याक आयज करून आपण कश्टान जोडून इतलो पर्यंत पावला आनी आतां भुरग्यां कडेन कितें पयशे मागतलो तांच्या भुरग्यांक आपलोच संवसार आसा पण बापूय म्हणून जेन्ना कोण एक राज्य करता तेन्ना तो राजा वळखता तो स्कीम करता येवजण करता ती म्हयन्याक त्या जाणटेल्यांक पयशे मेळचे ताका च्या मारपाक किंवा एक कोणाक नाचपाचो बर्थडे आसल्यार ताका एक 100 रुपया दिवपाक किंवा कोणाक शेजाऱ्याक आपली वखद तरी हाडपाक त्या स्किमीचें नांव कितें अंत्योदय ती येवजण हांव आयडियोलॉजी सांगतालो ती विचारधारा सांगतालो ताणी सुरू केली आतां पर्यंत चलता म्हारगायेचेर आमी कितले उलयले पण त्या म्हारगायेचेर एक टमाटर समजा 40 रुपया जाला 50 रुपया जाल्यार घे गाडी पण त्या म्हारगायेचेर वखद लावपाक जाय म्हणून एक स्कीम तयार जाता येवजण तयार जाता त्या भायले स्कीम मेळची म्हणून त्या स्किमीचें नांव आसता 10,000 म्हयन्याक 1,500 2,000 रुपया येता अंत्योदय कोणाचो घोव कोण तरी बरो जाता रातची ती बाय सगळे आमी पावारे आमी शेजाऱ्याकडे धांवता ती शेजाऱ्याकडे धांवतकीर मातशें कोणी तरी ताका दोतोरागेर व्हरारे म्हणटा तो गाडयेन कोण तरी घालता ताका दोतोरागेर व्हरता दोतोर मागीर ताका तपासता आनी मातशें कोण आमट करून भायर सांगता क्रिटिकल पोजिशन आसा म्हणटा ताका आत्ताच्या तो ऑपरेशन करपाक जाय भर 2 लाख खंयची भरतली ती मागीर कोणा कडेन तरी मागता अरे कितें पयशे आपल्या दियात मागीर कोणूच दिना कोकरेर वता बिशी वता घराचेर कुडको आसता घरांत दवरलो वता आनी वेळ पडल्यार गळ्यांतलो मणी सुद्दां तो घरांत दवरता पण आपल्या बापल्याचे कुंकू आसा त्या जाणटेल्याक किंवा त्या घराच्या घरकाराक आपूण कितेंय जाल्यार बरी करतली म्हणून एक रडटा कोण दिना पयशे अशा वेळाचेर कोण बापूय म्हणून एक स्कीम तयार करता आनी त्या स्किमीचें नांव आसता आयुष्यमान स्कीम किंवा दीनदयाळ स्वास्थ्य योजना तातूंत भितर 4 लाख रुपया मेळटा आनी तो सरकार सांगता वच तुमच्या हॉस्पिटलांत भितर हे कार्ड दी तुज्या घरकाराक भितर ऑपरेट कर एक पयसो दिनासतना भायर यो हे स्किमीचें नांव आसा अंत्योदय हांव न्ही ह्या मिटिंगेक कित्याक येवप आसता मिटिंगेंतल्यान कितें आयकपाचें आसता ह्यो स्किमी कित्याक लागून केल्यार त्यो इम्पॉर्टंट आसता म्हणून तो म्हटलो पोटलो हाडला काय हे पोटल्यातल्यो सगळ्यो गरजे सांगता त्याच पोटल्यान आसात ते तो आनी येतकीर आनी सांगतालो स्किमी या परत कोवीड आयलो कोविडाच्या वेळाचेर लोकांनी आपल्या घरांतल्यान आपले धाकल्या भुरग्यांक सुद्दां भायर वचपाक दिलें ना सगळें दिलें आतां जग सोंपलेशें गेटीक लॉक घालून आसताले भुरग्यांक सांगताले भायर वचपाक चुकून जर कोण आमी सुद्दां कोण तरी कोणा दारान सुद्दां गेले जाल्यार बेगीन डेटॉल लावन सुद्दां गेटी सुद्दां पुसताले विसरले कोण आनी ह्या परत त्या कोविडा भितर 1.5 वर्स सगळे संवसार बंद आसतना जो दिसवड्याचेर कामां वतालो पर डेचेर कामां वतालो ताची स्थिती नासतली तो दिसवड्याचेर जोडटलो आनी घरान हाडटलो त्या दिसान त्या भुरग्याच्या घरांतल्या कोणाचें पोट भरतलें 1 वर्स कोरोनाच्या काळार 1 वर्स
कामूय ना, पैसे ना, लायटी बिल तर भरपाक जाय, उदका बिल तर भरपाक जाय, आणि बाकीचे हप्ते जर कोणी काढलेले असतात गव्हर्नमेंटाचे तर बरोबर जाय, कोण कोणाक सोडना. अशा वेळाचेर ते घर उपाशी उरचे न्ही म्हणून माननीय नरेंद्र मोदीजी एक स्कीम काडटा. त्या स्किमीचें नांव आसता गरीब कल्याण योजना, आणि तो प्रत्येक मनशाक 5 किलो तांदूळ फुकट दिता. एका घरांत जर 4 जाण आसा जाल्यार 4 जाणांक मेळटा 5 किलो, एकट्याक जाल्यार 4 जाणांचे 20 किलो मेळटा. आयज पर्यंत लोकांक फुकट मेळटा. गरीब कल्याण योजना, अंत्योदय. आता सांगा पळय कितले जाण आपले काडून कितले जाण 5 किलो तांदळाची स्कीम घेता, आपले काडले जाता, एक काडलो 2 5 जाल्यार कोण कोणाक दादल्याक कोणाक खबर सुद्दां आसता, बायल सोसायटींतल्यान भुरगे हाडटा ते, तरी पूण कोणाक खबर तरी सांगल्यार हाडटात न्ही थोडे जाण, पयशे घेता ना. बाकीचे कित्याक सांगना, ती कित्याक सांगना, बाकीच्यांक कळटलें आपुणूय तेच तांदूळ हाडटा म्हणून. आसपाची गरज ना, अभिमानान सांगप ही स्कीम आमच्या बापायन, आमच्या एका भावान एका भयणीक दिल्ली आसा, ते गिफ्ट दिल्ली आसा, अयेक दिल्लो आसा. अरे स्कीम आमची, आमी उलयनात तोंड घेवन. आमचो समाज असो पयलीं 5 जर जालो भुरगो जाल्यार कितें कितें पेडे वाटेन व्हरतालो, सांगो पर्संटेज कितें पडली ती खबर ना, 35 40 कितें पडले, पास जाल्यार घे पेडे घे पेडे. घरान टीव्ही हाडल्यार सुद्दां गाडये करून निकळ साखर वाडटाले. पण आयज मागीर कितें हाडल्या पयलीं दुसऱ्याक कळत ना, कोण उलयच ना. हांगा एक सरपंच बसले, हांव मुद्दमून एक काणी गजाल करता. हाका जे रस्ते आतां पळयतालो हांव बरें सुरळीत आसा ह्या मतदारसंघात. ह्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान कोणाचे ऑपोजिशनाचे सुद्दां रस्ते केले. ते रस्ते पळय चालू आसतना तेन्ना घरांतल्यान कोणाचो एकल्या सरपंचान नाल्यार पंचाक फोन येता, पात्रांव कितें रे मातशें तें हॉटमिक्स चालू आसा पळय न्ही, एक 4 गाडी म्हाजे घडी घालून कित्याक रे ना ते मोटरसायकल गाडी भितर आसता बरोबर न्हू, 4 गाडी घालून मातशें कारण कर. मागीर तो पांय पडटा आनी मागीर तो घालता, कित्याक मोठो म्हाका वचपाक जाय रे, नाजाल्यार बाबा तें दानाक घेवपा नाका. तो ते इंजिनियरांनी कोणा तरी सांगता 4 गाडी घालता म्हणून. तो इंजिनियरांनी तो कॉन्ट्रॅक्ट करता वता त्या दाराक आनी तो ताका फोन येता, पात्रांव ती 4 गाडी न्ही खटरोचो घालचो पडटा म्हणटा तो. हे मागीर तो घालपाक शकना, कारण थंय सोदी करपाक जाय, ते कुडग्राव करपाक जाय, ताजेर मागीर हॉटमिक्स घालपाक जाय, आनी एक प्रकारचें तें बील कोण करतलो मागीर. म्हणटकीर तो बाबा रावता, कॉन्ट्रॅक्टर रावता, खंय रावता, पूण तो मनीस याद दवरता. तुका दाखयता म्हणटा तूं यो फुडें वाटेकार. तो ह्या सरकारान ताका दिल्ली लाडली लक्ष्मी विसरता, ह्या सरकारान दिल्ले ताका 1,500 विसरता, ह्या सरकारान दिल्ले गरीब कल्याणाचे सगळे विसरता, ह्या सरकारान पूल मंगळो विसरता, ह्या सरकारान कोण तरी आपण बरोना ताका दिल्ले महिन्याचे पैसे विसरता. पण इलेक्शनाच्या टायमार ताका फक्त याद उरता ते 4 गाडी. तूं दाखयता कोणाक दाखयता? तुजे विकास जर सगळे बरें म्हणटात ते विधानसभेत सुद्दां आमी मरे मोदी म्हणटा, मोदी बरें केलें, आमी मोदीक मत मारले, मोदीकच मत मारले आमी म्हणटा. विधानसभेत आमी आमकां जाय केलें, मागीर सरकार कशें जातलें, डबल इंजिनाचें सरकार कशें येतलें. आमच्या हांगा कितले जाण जुने कार्यकर्ते आसा, ज्या जुने कार्यकर्त्यांनी हांगा 37 बुथांनी काम केल्लें आसा. आयज हांगा मतदारसंघात 21,000 आसा. ह्या 21,000 मतदारसंघात भितर 90 एक्टीव मेंबरशीप आसा. पण तरी आमी 7,000 ते 7,500 तो केन्ना तो आपलो पास करना. कित्याक करना? कारण आमी हे सगळे आपले चिंतीत आसता. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार कशें हाडचें जाल्यार एकच उदाहरण दिता. देश स्वतंत्र जाल्या नंतर पयलो पंतप्रधान आसतलो तो 2014 भोवमताचें सरकार आशिल्लें. तेणें दिल्लीच्या लाल किल्ल्या वयल्यान जर कितें उलयलो, दिल्लीच्या लाल किल्ल्या वयल्यान भाशण उलयलो. कसलें भाशण? तो म्हणपाक लागलो हर जहाँ सोच है वहाँ शौचालय है, संडास प्रत्येकाच्या घरात संडास. आणि हेजे पळय इंटेलेक्च्युअल प्रबुद्ध पण बुद्धिजीवी म्हणटात पळय ते आर्टिकल बरयतात ते शिकलेले व्हडले फ्लुएंट इंग्लिशीन उलोवपाक लागलो. कितें उलयता काय म्हणून प्रायम मिनिस्टरान देशाचो GDP उलोवपाक जाय, प्रायम मिनिस्टरान फॉरेन एक्सचेंज कितें आसा तें उलोवपाक जाय, प्रायम मिनिस्टरान व्हडलो ग्लोबल आसा तें उलोवपाक जाय. पण हो प्रायम मिनिस्टर उलयता कितें संडास. हय अंत्योदय. ताका दिसता की म्हाजे खंयची तरी आवय उपकाराक वचची न्ही. ताका दिसता खंय तरी खंयची म्हजी भयण तिका खंय तरी काळो जातकीर समजपाक पडटा. ते ताका खंय तरी दिसता की त्या घरांत कोण तरी वचचें, त्या घरांनी खंय सैनिकती जावच्यो, पण ते संडास ना आनी कितें ना म्हणून तिची सुरक्षा ना म्हणून ते फाटल्यान जावचें. ह्याचे प्रेम एक कोण तरी बाळ 1.5 किलोमीटर पयस वता आनी तो एक व्हडली जोड घेता, हांगा आनीक कळसो घेता न्ही
त्या वेळाचेर म्हजो पंतप्रधान दिसता हर घर नल हर घर जल हें जावपाक जाय म्हणटा ती घोशणा करता अंत्योदय हें कित्याक लागून आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जेन्ना दिल्ली वता तेन्ना ताका प्रायम मिनिस्टर विचारता अरे प्रमोद क्या हुआ है गोवा में कितना कितने क्या आए आसात बोलो भारत माता की जय भारतीय जनता पार्टी का जय वंदे तुम्ही दिया मरे घोषणा नेटर दिया घोषणा भारत माता की जय भारतीय जनता पार्टी का जय भारतीय जनता पार्टी का जय आणि मागीर ह्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो प्रायम मिनिस्टर घर घर नल तूं घर घर जल लागून ते सामान्यातले सामान्य लोकांच्या घराकडे पावोवपा लागून प्रयत्न करता हेच तर आसा अंत्योदय आणि म्हणून हांगासर बशिल्ल्या प्रत्येक जाणाक हांव मुद्दाम विचारता एकच गजाल ती गजाल म्हणल्यार आमकां भारतीय जनता पार्टी कितली कळ्ळी भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आमचे कडेन येता आनी म्हणटा हांव बीजेपी हा म्हणटा ताका बरी करपाक जाय डॉक्टर श्यामाकांत मुखर्जी आनी पंडित दीनदयाळ उपाध्याय कोण हें ज्या दीस ताका कळटलें आनी ज्या अंत्योदया खातीर काम करता ताका कळटलें त्या दिसा तो खंयच कोणाक सोडून वचपा जाल्यार कार्य करीत फुडें आयज हांगासर हे 31 जाणांची नवी कमिटी केली त्या कमिटीक आमी जॉयंट ग्रुप आमी फोटोय मारलो तांकां आमी शाली घातली पण सांगता हें जें पद जें दिल्लें आसा हें पद आसा ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा अकाउंटेबिलिटी आसा तुमी लक्षांत दवरात हांगा जर जितल्या जाणांनी शल घातला तांकां की आमी भारतीय जनता पार्टी आमी न्याय दितले जस्टीस दितले हांव एक केन्नाय उदाहरण सांगता हांगासर एक दुसऱ्या बंदरार जर हांवें म्हटलें अते भायर एक कोण तरी किरकिरीत मनीस आसा त्या किरकिरीत मनशाक वच तो खूब मारल्यार पडटा मारपाची गरज ना ताका वच आनी ह्या फुले हांव तुका 1000 दिता तो वतलो ताजे घुलयतलो आनी ह्या कंत्राट 2000 त्याच मनशाक हांव PI दिता ताका 2000 भितर दिता आनी ताका सांगता तुज्याक आतां वच आतां घुलय हांव 5 दिता तो म्हणटलो की आपूण म्हजेर उलयतलो तो म्हणटलो तें कितें म्हणटलो आपूण ताजे PIचेर मारल्यार तो म्हाका काडटलो आनी भितर उडयतलो कितें चेंज जालें तर चेंज कांय जावना तो मनीस तोच आसा बारीक किरकिरीत तोच आसा त्या मनशाक म्हणजे बदल कांयच ना ताका फक्त हांगा 2 स्टार्स दिल्ले आसा आनी हे 2 स्टार्स दिल्ले आसतकीर ताजे भितर रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती आयली ताजे भितर अकाउंटेबिलिटी आयली आनी त्या अकाउंटेबिलिटीक लागून जो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जो आसा तो कार्यकर्तो फुड्यान वचपाक ताका काम करपाक बळगें मेळ्ळें म्हणून आयज आशिल्ले हांगा 31 जाणांचेर हांव कौतूक करता तांकां अभिनंदन करता आनी इतलेंच सांगता की तुमकां ह्या भारतीय जनता पार्टीन दिल्ली जबाबदारी आसा अनेक जाणांक ती मेळूना अनेक जाणांचे थंय नांवां येवना ते खंय बाकीच्या खंय तरी कमिटीचेर आसतले पण हें सगळें करतना आमकां लक्षांत घेवपाक जाय की सांतांद्री मतदारसंघात आमकां परत एकदां कमळ पळोवपाक जाय आनी आमकां 52% मतांचेर वचपाक जाय आमी 33 to 35% मतांचेर वतात 21,000 वोटर हांगा आसतना जो मनीस 7,000 हांगा लायव्ह मेंबर्स करता एक्टीव मेंबर्स नामवद मेंबर्स जातात 7,000 मेंबर हांगासर ऑफिशियली जाता 7,500 आमकां 7,500 थांबपाचें ना आमकां हांगासर 52% मतां वचपाक जाय येवपाक जाय जाल्यारूच आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसात आनी हे सगळें संकल्प घेवन आमी वतना आमी हो निर्धार करुया आनी येता ती आमची इलेक्शन येतली आमकां इलेक्शनां ही व्हडली न्ही पण इलेक्शनां ही आमची साधन म्हणल्यार कितें इलेक्शनाक जिखप आनी इलेक्शन जिखतकीर त्या मार्फत उलोवची किंवा तुमकां येवजणी सांगल्यार ती येवजणी सगळे घरां पर्यंत व्हरप ती ओगीच जायना समाज सेवा आनी त्यो येवजण्यो जेन्ना सरकार आसतलें तेन्नाच जातली आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या आयच्या मेळाव्यात तुमकां सगळ्यांक स्वागत करतना अभिनंदन करतना हांगासर जमिल्ल्या ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक इतलेंच मार्गदर्शन करता की येणाऱ्या ह्या हातूंत भितर आमी पोटतिडकीन काम करुया आनी हांगासर आमी परत एकदां कमळ पळोवया बोलो भारत